आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लींत जावपी खाशेल्या शेती कार्यावळींत शेती आनी संबंदीत क्षेत्रांतल्या 42,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या प्रकल्पांचे आनी येवजण्यांचें उक्तावण करतले, लोकार्पण करतले आनी बुनयाद घालतले। प्रधानमंत्री मोदी शेती क्षेत्रांतले 2 मुखेल उपक्रम सुरू करतले। प्रधानमंत्री धनधान्य योजना आनी दाळिनी आत्मनिर्भरताय मिशन। केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री राममोहन नायडू हांणी विमान कंपन्यांक सणासुदीच्या काळात विमान भाडें रास्त दवरचें असो उलो मारला। आयसीसी बायलांच्या वन डे क्रिकेट विश्वचषकांत काल रातीं जाल्ल्या सर्तीच्या 11व्या मॅचींत न्यूझीलंडान बांगलादेशाचेर 100 धांवड्यांनी जैत मेळयलें। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लींत जावपी खाशेल्या शेती कार्यावळींत शेती आनी संबंदीत क्षेत्रांतल्या 42,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या प्रकल्पांचे आनी येवजण्यांचें उक्तावण करतले, लोकार्पण करतले आनी बुनयाद घालतले। प्रधानमंत्री मोदी शेती क्षेत्रांतले 2 मुखेल उपक्रम सुरू करतले। प्रधानमंत्री धनधान्य योजना आनी दाळींत आत्मनिर्भरताय मिशन। प्रधानमंत्री मोदी शेतकारांकडेन संवाद साधतले। शेतकार कल्याण, शेती आत्मनिर्भरताय, ग्रामीण मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर सरकाराची सतत वचनबद्धता ही कार्यावळ दाखयता। ह्या वेळार प्रधानमंत्री शेती, पशुपालन, नुस्तेमारी आनी अन्न प्रक्रिया क्षेत्रांतल्या 5,450 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या प्रकल्पांचे उक्तावण आनी लोकार्पण करतले। तेच बरोबर सुमार 815 कोटी रुपयांच्या अतिरिक्त प्रकल्पांची बुनयाद घालतले। राष्ट्रीय लोकशाही आघाडी एनडीएच्या घटक पक्षांमदीं जाल्ली सुवात वांटपाची समजिकाय आज निमाणी जावपाची शक्यताय आसा। 2 टप्प्यांच्या बिहार विधानसभा वेंचणुकेच्या उमेदवारांच्या नांवां विशीं चर्चा करपा खातीर आनी अंतीम निर्णय घेवपा खातीर आज नवी दिल्लींत भाजप कोर समितीची बसका जातली। ह्या बसकेची येजमानकी पक्षाध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा चलयतले। तशेंच घर मंत्री अमित शाह आनी हेर कोर समितीचे वांगडी भाजपचे वरिश्ठ फुडाऱ्या सयत हाजीर रावपाचे आसात। हे बसके उपरांत एनडीएच्या जाग्या वांटपाचे समजिकायेची घोशणा जावपाची शक्यताय आसा। भारतीय जनता पक्षाचे बिहार प्रदेशाध्यक्ष दिलीप जयस्वाल हांणी प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें, सुवाती वांटपा विशीं औपचारीक समजिकाय जाल्याने संबंदी आज घोशणा जातली। राज्यांतली विधानसभा वेंचणूक 2 पावंड्यांनी जातली। पयल्या पावंड्या खातीर मतदान 6 नोव्हेंबराक जातलें जाल्यार दुसऱ्या पावंड्या खातीर मतदान 11 नोव्हेंबराक जावपाचें आसा। 14 नोव्हेंबराक मतमेजणी जातली। परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी भारत आनी अफगाणिस्तानात सगळ्या प्रकारच्या दहशतवादाचो आनी ताच्या प्रकटीकरणाचो फुडो करपाक एकठांय काम करपाचे गरजेचेर भर दिला। We must coordinate efforts to combat terrorism in all its forms and manifestations. We appreciate your sensitivity towards India's security concerns. Your solidarity with us in the aftermath of the Pahalgam terrorist attack was noteworthy. India is fully committed to the sovereignty, territorial integrity and independence of Afghanistan. Closer cooperation between us contributes to your national development as well as regional stability and resilience. To enhance that, I am pleased to announce today the upgrading of India's technical mission in Kabul to the status of Embassy of India. नवी दिल्लीत अफगाणिस्तानाचे परराष्ट्र मंत्री मौलवी अमीर खान मुत्तकी हांचे कडेन जाल्ल्या भेटी वेळार तांणी सांगलें, दोन्ही राष्ट्रांचो विकास आनी समृद्धी बाबत समान वचनबद्धता आसा। We have a shared interest in boosting trade and commerce. I'm glad to note the commencement of additional flights between Kabul and New Delhi. Our educational and capacity building programs have long nurtured the Afghan youth. We will expand avenues for Afghan students to pursue studies at Indian universities. Sports is another long-standing connection. The emergence of Afghan cricket talent has been truly impressive. India is glad to deepen its support for Afghan cricket. महाराष्ट्रात प्रधानमंत्री धनधान्य कृषी योजने खाला आज पुण्यात राज्य पावंड्यावेली कार्यावळ जातली। हातूंत 9 जिल्ह्यांचो आस्पाव आसा। जिल्हा मध्यवर्ती सहकारी बँकेच्या सभाघरांत राज्याचे शेती मंत्री दत्तात्रय भरणे हांच्या येजमानके खाला ही कार्यावळ जातली। पालघर, रायगड, धुळे, छत्रपती संभाजीनगर, बीड, नांदेड, यवतमाळ, चंद्रपूर आणि गडचिरोली या जिल्ह्यांची या उपक्रमा खातीर निवड जाल्या। शेतकारांची येणावळ वाडप, आत्मनिर्भरताय वाडप, पिकाची उत्पादकता घटमूट करप हो ह्या कार्यावळींचो हेत आसा। तशेंच पिकांच्या विविधीकरणाक प्रोत्साहन दिवप आनी आधुनीक शेती तंत्रज्ञानान शेतकारांक आदार दिवपाचेर भर दितले। ह्या जिल्ह्यांनी धान्य साठप, प्रक्रिया करप, शिक्षणावळ सुदारप, शाश्वत शेती, थळावे रोजगार संधी निर्माण करप हाचेर लक्ष केंद्रीत करतले अशें मंत्र्यांनी सांगलें।
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%. नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी. कम टैक्स, ज्यादा बचत. नेक्स्ट जेन जीएसटी. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री राममोहन नायडू हांणी विमान कंपन्यांक सणासुदीच्या काळान विमान भाडे रास्त दवरचे असो उलो मारला. प्रवाशांची सोय हे तांचे पयलें प्राधान्य आसतलें अशें विमान कंपन्यांनी आश्वासन दिलें आनी सणासुदीची मागणी पुराय करपा खातीर चड येरादारी आशिल्ल्या मार्गांचेर अतिरिक्त उड्डाण क्षमता तैनात करतले अशें एअरलायन्सांनी सांगलें. नवी दिल्लींत जाल्ल्या म्हयन्याळी नियाळ बसकेंत उलयतना नायडू हांणी सुरक्षेच्या नेमांक खर पाळो दिवपाचेर भर दिलो आनी प्रवाशांची सोय आनी सेवा दर्ज्याचेर विमान कंपन्यांक उत्तम पद्दती आपणावपाचो उलो मारलो. चडशा विमान कंपन्यांकडेन संवाद साधतना विमान कंपन्याच्या कागाळी निवारण प्रक्रियेचो नियाळ घेतलो आनी प्रवाशांच्यो कागाळी वेळार आनी दर्जेदार रितीन सोडोवपाचे निर्देश दिले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी काल सिडनींत भारत ऑस्ट्रेलिया संरक्षण उद्देग वेवसाय गोलमेज परिशदेची ऑस्ट्रेलियाचे सहाय्यक संरक्षण मंत्री पीटर खलील हांचे बरोबर सहयेजमानकी चलयली. दोन्ही देशांमदीं उद्देगीक भागीदारी आनी क्षमता उदरगतीक चालना दिवपाचो हेतू ह्या गोलमेज परिशदेचो आशिल्लो. संरक्षण तंत्रगिन्यान उत्पादन आनी नवनिर्माणांतल्या संदींचो सोद घेवपाचेर चर्चा जाली आनी खासा करून मेक इन इंडिया आनी आत्मनिर्भर भारत हाचेर भर दिलो. Defence exports have reached approximately 23,622 crore last year, and Indian companies now export to around 100 countries. Friends, strategic reforms such as Make in India, production-linked incentive schemes, and a digital transformation have fostered a conducive environment for innovation, investment, and manufacturing growth. नामनेची फिल्म अभिनेत्री दीपिका पादुकोण हिची केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्र्यांची पयली मानसीक भलायकी राजदूत नियुक्ती केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टार मंत्रालयान म्हळां दीपिकान ही भुमिका दिल्ले खातीर सन्मान उक्तायला आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतान हे दिकेन चालू आशिल्ल्या यत्नांक आदार दिवपाची वचनबद्धताय उक्तायल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचे पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. आनीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. हवामान खात्यान आज दक्षिण कर्नाटका, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकलान कांय सुवातींनी उटंगाराचो पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. ओडिशा, आंध्र प्रदेश, केरला, माहे, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरान घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें खात्यान सांगलां. आयसीसी बायलांच्या वन डे क्रिकेट विश्वचषकान काल राती गुवाहाटीच्या बारास्पारा स्टेडियमाचेर जाल्ल्या सर्तीच्या 11व्या मॅचीन न्यूझीलंडान बांगलादेशाचेर 100 धांवड्यांनी सोयिस्कर जैत मेळयलें. महाराष्ट्राचे येरादारी मंत्री प्रताप सरनायक हांणी काल मोटर वाहन एग्रिगेटर नेम 2025चो मसुदो जाहीर केलो, जाचो हेतू ओला, उबर आनी रॅपिडो ह्या ॲप आधारीत टॅक्सी सेवांनी शिस्त, पारदर्शकता आनी प्रवाशांची सुरक्षीतताय हाडपाचो आसा. हे नेम ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेमेरेन लोकांच्या टिप्पणी खातीर उक्ते आसात, उपरांत ते लागू जातले. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लींत जावपी खाशेल्या शेती कार्यावळीन शेती आनी संबंधीत क्षेत्रांतल्या 42,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या प्रकल्पांचे आनी येवजण्यांचे उक्तावण करतले, लोकार्पण करतले आनी बुन्याद घालतले. प्रधानमंत्री मोदी शेती क्षेत्रांतले 2 मुखेल उपक्रम सुरू करतले, प्रधानमंत्री धनधान्य योजना आनी दाळीन आत्मनिर्भरताय मिशन. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री राममोहन नायडू हांणी विमान कंपन्यांक सणासुदीच्या काळान विमान भाडे रास्त दवरचे असो उलो मारला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 6:30.